क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी संभ्रमता पास्कनच्या काळाचो तिसरो आयतार आनी आयच्या दिसा आमकां वांजेल आसा जुवांवचो वांजेल 21 वो अध्याय वोळ 1 तावन 19. आनी ह्या आपुरबायेच्या वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा ती उतरां जेजूची सांव पेद्रूक. आमी जाणाव आपोस्तल तवळ तांकां जेजू दिश्टीक पडलो तरी तांच्या काळजांत एक खात्री नातल्ली जाल्यार ते जावंक पुरो भियेल्ले आनी कावजेणे आसले आनी तांकां दूख भोगिल्ली. ते जेजू तावन पयसर धांवले आनी थंयसर प्रत्येक जावन सांव पेद्रू बेजारायंत आसलो जावंक पुरो हांवें जेजूक 3 फावटी नेगार केलो आनी हांवें जेजू लागीं कशें उलोवचें, ताचे लागीं कशी ती साळावळ दवरची, ताचे थंय हांवें कशी ती इश्टागात बांदून हाडची, तें चिंताप ताचे थंय आसलें. आनी हांगासर पेद्रू कितें म्हणटा, म्हाका आनी कांय जावंक पुरो म्हाका जेजू बक्षिना, हांवें येदें व्हडलें पाताक आदारलां, त्या देखून हांव फाटीं म्हज्या कामाक वेतां, हांव म्हजें दिसपडतो ग्रास जोडूंक वेतां, हांव मासली पागूंक वेतां म्हणटा आपल्या सांगात्यांक. आनी तो वळ हेर सांगाती कितें म्हणटात, वय तूं मासली पागोवंक येता जाल्यार आमी तुजे संगी मासली पागोवंक वेता म्हणून. ह्या तिसऱ्या आयताराचो विशय भोवूच आपुरबायेचो विशय, कित्याक हांगासर दूख आसा, बेजाराई आसा आनी निमाणें आमकां संतोशाची तीं उतरां आयकोंक मेळटात. कसलीं हीं संतोशाचीं उतरां? मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी देदेस्पर जाता, आमी पातकान पडल्या, जायते फावटी तेंच पाताक परत परत आमी करता. पूण जाल्यार जेजूच्या त्या जिविता मुखांत आमी समजून घेवंक जाय आनी जेजून पेद्रूक दिल्ली ती खुरपा हाचे मुखांत आमी समजून घेवंक जाय. आमी केदाळाय निराशी जावचें न्हय. परत परत पथकान पडल्यार आमी उठयेत आनी परत जेजूचो सांगात जोडूंक प्रयत्न करयेत आनी जेजूचे मोगाचे इश्ट आमी जावयेत. कित्याक हांगासर आपोस्तल बेजारायन बरयल्ले, जेजू तांकां दिश्टीक पडलो, जेजून तांकां शांती समाधानाचें उतर सांगलें, तरी तांचे थंय कसली कारंदाय आशिल्ली, दूख आशिल्ली, बेजाराय आशिल्ली आनी ते सगळे येतात मासली पागोवंक. कित्याक तांणी चिंतलें आतां बरें आमी परत आमच्या पयलेंच्या कामाक गेल्यार आमकां कांय सुशेग मेळत गे म्हूण. आनी तांणी कितें केलें, सगळी रात तांणी मासली पागोवंक प्रयत्न केलें, तांकां कांयच मेळोंक ना. आनी सकाळ जातच थंयसर जेजू तिबेरियस सरोवराच्या देगेर आसल्या वेळार जेजून विचारलें, तुमी कांय मासली तुमकां मेळ्ळी गी, तुमी पागली गी? तवळ तांणी जवाब दिली, कांयच ना, कांयच मेळोंक ना. तांणी चिंतलें हो सादारण असो मनीस थड इरतावन आमकां सांगता. आनी जेजून कितें सांगलें, काड तुजें जाळ आनी गुंडांत उडय, गुंड उदकांत उडय. आनी थंयसर गुंड उदकांत तांणी उडयलें. हो कोण मनीस आबा म्हणून चिंतून तांणी गुंड उदकांत उडयलें आनी थंयसर तांकां इतली मासली मेळ्ळी गी. जेजूच्या मोगाच्या शिसान जुवांवन कितें म्हळें पेद्रूक, तो सोमी, तो जेजू आनी तो वळ पेद्रू आंग वस्तूर खाण तो मासली पागतालो, एकच फावटी दर्याक उडलो आनी जेजू सरशीन तो गेलो. कित्याक ताका ताचे थंय भोगणां आशिल्लीं, हांवें जेजूक 3 फावटी नेगार केला. आनी ह्या घडये जेजू म्हणलेंच तो धांवता आनी तो जाणा आसलो हांव मस्त रडलां, पूण आतां जेजूच्या पांया मुळान पडोन हांव रडतां. आनी तो वळ सक्कळी शीस मासली पागिल्ली ती तांच्या दोनीचेर घालून ते सरोवराच्या देगेन आयिल्ल्या वेळार, तडीर आयिल्ल्या वेळार थंयसर तांकां दिश्टीक पडटा जेजून तांकां नाश्तो तयार केल्लो. थंयसर फातरांचेर थंयसर उजार दवरली ती मासली तांकां दिसली आनी तांणी तो नाश्तो केलो. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू देवाचो पूत, जिवन जाल्लो जेजू परत मेळोंक वेता आपल्या शिसांक. तो जाणा आसलो शीस बेजारायंत आसात, शीस करंदायंत आसात, शीस दुखींत आसात, तांकां हांवें नाश्तो दिवंक जाय,
तांकां हांवें परत आपोवंक जाय, तांच्या जिवितांत परत तो स्पिरीट हांवें दिवंक जाय म्हणून जेजू येता आनी थंयसर सगळें बदलता. आनी तेय जेजू कोण म्हूण विचारूंक भियेतात, ते जाणा आशिल्ले तोच जेजू, पूण ताका सावालां विचारूंकय भियेतात. आनी थंयसर जेजू पेद्रू लागीं 3 फावटी सवालां विचारता. पेद्रू, तूं म्हजो मोग करताय गी? पेद्रू ताका पळोवन म्हणटा, वय समी हांव तुजो मोग करतां. पेद्रू, तूं म्हजो मोग करताय गी? वय समी हांव तुजो मोग करतां. म्हज्या शेळयांक राख, म्हज्या शेळयांक पळय, म्हज्या शेळयांची जतन घे म्हणटा 3 फावटी जेजू. आनी हांगासर आमकां कळोन येता की कशें देव आमची फाट सोडिना, देव आमच्या फाटल्यान येता. थोडे फावटी आमी देवातावन पयस गेल्यारय मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमचो सांगात सोडिना. कित्याक देवान आमकां विंचलां, देवान आमकां सुटयलां, देवान आमकां राखलां. देवाक आमच्या कठिणायच्या शिक्षेतावन आमकां सुटका दिल्या. म्हणटच देव आमची फाट सोडिना, देव आमच्या फाटल्यान येता. ही जावन आसा दैवीक काकूळट. त्या देखून आमी जर तर आळसाय करन, थोडे फावटी दुखीन, बेजारायन आमची केल्लींच पातकां आमी केल्यांत, आमी कठीण पातकांत पडल्या, महापातकांत आसा म्हणून बेजारायंत, खंतींत जी न्ही जियोवच्या बदलाक एक सुटावें कोमसार जावया, देवा तें फाटीं येवया. देव आमकां बक्षिता, केदें व्हडलें पातक केल्यारय देव आमकां बक्षिता. हें जर तर आमच्या काळजांत आसा, आमी खंडीत जावन बेजाराया विणे ह्या संवसारांत जियेवयेत. जेजूचो सांगात मागण्या मुखांतर, साक्रामेंता मुखांतर, देवाच्या शब्दा मुखांतर, पवित्र येवकारिस्ता मुखांतर आमी तो जोडयेत आनी आमी खंडीत जावन परत मोगाचे इश्ट जावंक पावतले. हांव कशें जेजून पेद्रूक विंचुल्लो, म्हजो पाटलाव कर, तुका हांव मनशाचो पागी करता म्हणलो पेद्रू, जेजूक ताणें 3 फावटी नेगार केलें. पेद्रू भियेलो, पूण जाल्यार जेजून ताका सांडूंक ना. परत जेजून पेद्रू कितें सांगलें, ये म्हजो पाटलाव कर आनी तूं जातलोय मनशाचो पागी. ये म्हजो पाटलाव कर म्हणटा. होच जेजू आमकांय आपयता, ये म्हजो पाटलाव कर आनी मनशाचो पागी जा म्हणून. आमकां सुमेस्तांक ही एक जबाबदारी दिल्या जेजून. आनी त्या देखून जेजूच्या त्या जिवंतपणाच्या संतोशांत आमी आसतना ह्या 3ऱ्या हप्त्यांत आमकां सुमेस्तांक एकच एक आपोवणें जेजू परत दिता, ये आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी आमी दोळे धांपून जेजूचो पाटलाव करूंक जाय आनी खंडीत जावन जेजूचो तो संतोश, तें शांत समाधान आमचें जातलें आनी आमच्या जिवितांत आमी करूंक पावतले विशेश विचित्र कामां. त्या देखून जेजू लागीं ह्या आयतारा मागया आमकां मेळोंक ती दैवीक काकूळट, ती कृपा, तो संतोश आनी तें शांत समाधान, जेजूच्या जिवंतपणाचें शांत समाधान. आमेन.